एकूण जो पंचायत इलेक्शनाचो आयचो ट्रेंड आसा तो आमी अपेक्षा केल्लो तेजे पेक्षा बरे पैकी लोकांनी प्रतिसाद दिल्लो आसा। जो हें आसा सगळो टर्नआउट जो आसा सगळो तो बरे पैकी आसा। जवळ जवळ एक्सपेक्टेड 80% तरी वोटींग जातलें आनी लोकांचो उत्साह बरो आसलो। एक म्हणल्यार हांगा खास करून ओल्ड गोवा आनी खोर्ले ह्या भागान आयज पावस नासल्या कारणान मातशें चड लोकांक कम्फर्टेबल जालें, कन्विनियंट जालें हांगा येवपाक। कदाचित पावस जर पडलेलो जाल्यार थोडेशें वोटींग कमी जातलें आसलें। हांगा एक बरे पैकी वोटींग जाल्लें, लोकांनी बरो उत्साह दाखयल्लो आसा। एक आनी कसलीच वायट अश्यो हांगा घटना घडोंक ना। खुबशे कार्यकर्ते आमचेच आशिल्ले, आमच्याच पक्षाचे आशिल्ले एकामेका विरोधान, पूण तरी सुद्दां एक समंजसपणे आनी एक फ्रेंडली अशें इलेक्शन ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तरी जालें अशें म्हाका दिसता। आनी कोण निवडून येतले तांकां म्हाज्यो सगळ्यांक शुभेच्छा। आनी कोणी ह्या इलेक्शनाक पार्टिसिपेट जाले कॅन्डिडेट तांकांय म्हाज्यो शुभेच्छा की तेंच्यांनी बरे एफर्ट्स केले आनी एक डेमोक्रेसी जिवंत दवरपाचो आमचो प्रयत्न केलो। लोकशाही मार्गान इलेक्शन जालें आनी त्या खातीर कोणी लढले कोण जिखले हांगा हेका म्हत्व ना, पूण लोकशाही टिकोवन दवरप आनी कोण निवडून येता ताका सगळ्यांनी कोऑपरेट करप। म्हाज्या बाबतीन उलयतना जे निवडून येता ते म्हाजेच, कोण हरले ते म्हाजेच, आनी कोणी पार्टिसिपेट केला ते सगळे म्हाजेच लोक आशिल्ले सगळे। थँक्यू।